Welcome back to In Goa News. The anticipated Konkani film Tu Majhe, created entirely by young Goan filmmakers, is set to premiere on October 24th at Kala Academy at 4 p.m. The filmmaker Prathamesh highlighted that film's pre-production and all technical aspects were completed within Goa, showcasing the state's growing film infrastructure. Despite the challenges, the team relied heavily on local resources and received significant support from Goan social media influencers, making the project a true community effort. Tu Majhe film release जावपाचें on 23rd October at Kala Academy 4 p.m. So सांगचें म्हणल्यार जी कोंकणी फिल्म आसा पळय ती काडपाक एक व्हडलो रिजन आसा, कित्याक जे आमचें प्रोडक्शन जालां तें 100% गोंयांत जालां. मेन म्हणल्यार कितें आसता, एक फिल्म काडटलो जाल्यार आमकां खूब जाणांची हेल्प जाय पडटा. आमकां आउट ऑफ स्टेट, आउट ऑफ कंट्री आमकां कॉन्टेक्ट करचें पडटा फॉर डबिंग, बॅकग्राउंड स्कोर, मेनी थिंग एल्स. पूण आमी अशें थरयलां की एक प्रोडक्शन अशें आसचें की ज्या हितून आमकां विज्युअल्स, डबिंग, बॅकग्राउंड म्युजीक जे सगळें कितें आसा तें एकूच फ्रेमीन आमकां मेळपाक. सो ते आमी प्रयत्न केल्ले आसा की आमी तें एकूच हितून आमकां मेळचें म्हणून प्रोडक्शनान. सांगचें म्हणल्यार आमकां ही फिल्म काडपाक खूब कश्ट लागले आनी खूब मेहनत लागली आनी खूब टायमूय बी लागलो, कित्याक एक्टर मेळपाक आनी सगळें बेगीन जावपाक इतकें पॉसिबल ना. तुमी बीन जाणा आसतले एक फिल्म काडपाक कितली त्रास लागता ते. सांगू म्हणल्यार म्हाज्या टिमीन आनी जे गोवन इन्फ्लुएन्सर असतात तेमच्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट केलो ही फिल्म फुडें सरपाक आनी हांव तेमचो आभारी आसा. आनी खुबशे कंटेंट क्रिएटरान आमकां हें सांगलें की आमी एक कलाकार जावन एक कलाकारांक सपोर्ट करूंक जाय, करूंक नाल्यार आमचे अर्थ कितें म्हणून. ते आमकां एक व्हडलें हें कशें दिसलें, आमकां एक व्हडलो मोटिवेशन कहो. आनी सांगचें म्हणल्यार आमी ही फिल्म काडटा की जे कोण यूथ आसा तेमकां एनकरेजमेंट मेळपाक की आमच्या उपरांत तेमी अशी फिल्मां काडची, कित्याक की आमचे जे फिल्म येवपाचे आसा ते एटमोस डॉल्बी सावंडान डिझायन केल्ले आसा आनी ते बीन गोंयांत. सो हेजे उपरांत कोणूय समज फिल्म काडटा ऑर एल्स एक बारीकशी समज म्हाजी जावं आमच्या टीम मेंबराची हेल्प जाय जाल्यार आमी सदांच तेमच्या खातीर हाजीर आसतले. आय प्रोडक्शन फिल्म्स. दुसरी गजाल सांगपाक म्हणल्यार आमकां कला अकॅडमीक मेळपाक आमचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे सरान खूब कश्ट केल्लेले आसा. आमकां एक दिसानूच तेमी आमकां कला अकॅडमी प्रोवायड केल्ले आसा, सो तेमकां खूब आभारी आसा. आनी असो सगळ्यांक मोग की आमकां इतलो तुमी तूं म्हजे सॉंगाक तुमी इतलो सपोर्ट केलो म्हणून. आनी अशेंच तुमी 23rd ऑक्टोबर ह्या दिसाक आमचो हाऊस फूल करतले अशें ह्या आशेन हांव रावतां. थँक्यू सो मच. अपर्णा हरमलकर आणि रियान हरमलकर माझो चेडो. सो ताणें तूं माझी मुवीत लायक एक धाकटूसो रोल केला आनी आतां आमी खूब एक्सायटेड आसा ह्या मुवीक. जितले पयला पळय येता सो आमी आतां वेट करूंक शकना की केन्ना फूल सारकी मुवी लायक फूल पळयतले. केन्ना जाता रिलीज तुमची मुवी? रिलीज आमची जाता हे 22 ऑक्टोबर. ओके. ताचो रोल कितें आसलो? ताचो तो मेन लीड आसा पळय ताचो चेडो जाला. ओके. हय. कसो म्हटल्यार स्कुलाचो आनी ताचो टायमींग कसो कितें मिस करतले? स्कूल आनी लायक तो 4 सुट्टा, तो एक्चुअली 11 स्कुलान वयता सो टायम. सो आफ्टर दॅट आमी वयतालीं आनी ताच्या मागीर हें सगळें जातालें. हेच्या पयलीं बी खंयच्या एक्टींग बी केल्ली तेणी? ताणें ना फर्स्ट टायम ना. लायक एक्टींग म्हणल्यार तो इन्स्टाचेर फक्त विडियोज करतालो तितलेच. ओके. सो हे फर्स्ट. नायक, हांव सानवीची मम्मा. तर ती तूं म्हज्या पिक्चरान आसा दोगांय जाणां, रियान आनी सानवी. सो आमी त्या पिक्चरा खातीर खूब
प्रथमेश माणगांवकर आसा जो डिरेक्टर आसा पळय तेणी खूब एफर्ट घेतला आनी तशेंच भुरग्यांनी बी घेतला की कशी आमी स्कुलाची येवन शुटिंगेक वयताली आनी खूब आमी अशी वाट पयल्या त्या पिक्चरा खातीर आनी सगळ्यांनी तेणी बी सगळ्यांनी खूब एफर्ट घेतला. तो माझे नाव प्रथमेश शिरोडकर आणि माझे नाव रोशनी मराठे. सो आम्ही गोवन कॉन्टेंट क्रिएटर्स आणि आम्ही तूं म्हणजे लायव्ह स्क्रीनकास्ट पळोवपाक गेल्ली. सो हे मुवी सारकी फिनॉमिनल आनी इमोशनल आशिल्ले. आमी फकत 20 मिनटां मुवी पळयले. सो हांव इतले एक्सायटेड आसा फूल मुवी पळोवपाक वीच वील बी ऑन 23rd ऑक्टोबर. हाय, म्हजें नाव PPD आनीक हांवें तूं म्हजे मुवींतले टायटल ट्रॅक दॅट इज तूं म्हजें सॉंग हें म्हटलां. सो बेजिकली आमी आतां पयले एक 20 मिनट्स ऑफ द फिल्म आनीक स्क्रिनींग आमचे मुखार आतां जाल्ली आसा. सो खूब बरें दिसलें पळोवन बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल एटमॉस सावंड घातला दॅट इज व्हेरी व्हेरी रेअर टू सी इन अ कोंकणी फिल्म. आनीक इतली बरें लायक यू नो डिरेक्शन आनीक सिनेमेटोग्राफी इट इज व्हेरी हार्ड टू सी इन कोंकणी फिल्म इंडस्ट्री. सो आमकां खूब बरें दिसलें की प्रथमेशान असो एक एफर्ट घातलो फॉर कोंकणी इंडस्ट्री आनीक ताणें आपली फूल ट्राय केला टू गिव द बेस्ट प्रोडक्ट थ्रू दीस फिल्म टू ऑल द व्ह्युअर्स इन गोवा. सो आय थिंक हें फिल्म जें आसा तें इतली 20 मिनट्स पळोवन आमकां खूब बरें दिसलें. सो आय थिंक डेफिनेटली फूल फिल्म पळयतकीर एक वेगळीच फिलींग येतली आनीक स्टोरी स्क्रीन प्ले एवरीथींग इज व्हेरी व्हेरी वेल वर्स्ड. आनीक आय थिंक आमी इवन म्युजिकेचेर ह्या मुवीच्या म्युजिकेचेर खूब टायम दिला, खूब एफर्ट्स घातला यू नो रात दीस एक करून हाजे म्युजीक आनीक इवन जी फूल टीम आसा तांणी बॅकग्रावंड स्कोरींग आनीक यू नो सगळी म्युजीक BGM करपाक खूब त्रास काडलात. सो डेफिनेटली आय थिंक प्रथमेश आनीक फूल टिमीन जे त्रास काडला फॉर द मुवी ते खंय तरी आमकां वयर सरून येतले. आनीक आय एम रियली लुकींग फॉरवर्ड टू दीस बीग डे ज्या दिसा की हें फिल्म रिलीज जावपाचें आसा. सो या सो हांव मुद्दम सगळ्या कडेन मागतां, सगळे गोंयकारा कडेन मागतां की ज्या मनशांक मुवीज पळोवपाक खूब आवडटा आनीक यू नो एवरी वन आमी सगळे बॉलिवूड मुवीज पळोवपाक शुअर शॉट थिएटरान वतात. आज मुवी आयली जाल्यार आज फर्स्ट शो बूक केलो आमी यू नो सगळे शो बूक जाता. सो होच मोग जो आसा आमी आमच्या लोकांक आमचे मुवींक दिवचो. तूं म्हजें फिल्म 23rd ऑक्टोबर 2024 रिलीज जाता आनीक एट 4 o'clock एट कला अकॅडमी हें आमचें फर्स्ट स्क्रिनींग जावपाचें आसा कला अकॅडमीन ऑन 23rd एट 4 o'clock. सो हांव मागता की सगळीं गोंयकारांनी वचून हें फिल्म मुद्दाम पळोवचें आनीक आमकां सपोर्ट करचो. आमी जो त्रास काडला ताका खूब सपोर्ट मेळूं दी आनीक हें फिल्म खूब वयर पावूं दी अशें हांव मागतां. थँक्यू सो मच.